हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर हांव परत एकदा दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आसा, ज्या जाग्याचेर होर्डिंग पयर ह्या होर्डिंगाचो एक पार्ट पडलेलो आनी एका मनशाच्या तकलेचेर पडलो. टायम बरो त्याचो हेल्मेट घातलेले तेणी आनी ताचो जीव वाचलो. हे होर्डिंग्स तुमी हांगा पळोवंक शकता. हे थोडे तेंच्यांनी काडून दवरल्यात आनी पयर जो पडला तो हो दिसता. आतां जाला कितें, ह्या रस्त्याचेर हे होर्डिंग्स आहात, रस्त्याक तेंकोन आहा सारके, हांकां परमिशनां कशी दिल्यान ती आमकां खबर ना. हे पळोवंक शकता तुमी, लायनीन सारके 5 आसात, हेवटेन एक आहा, लायनीन सारके आसात, जे सारके रिस्की कशें दिसता. आता ह्या होर्डिंगाच्या फाटल्यान रेल्वे ट्रॅक आसा, ह्या होर्डिंगाच्या फाटल्यान रेल्वे ट्रॅक आसा. हो एअरपोर्ट तुमी पळोवपाक शकता, हो एअरपोर्ट. आतां जाला कितें, पयर आतां जेन्ना हो इन्सिडंट जालो न्हू, जेन्ना सरकारान जे ऑफिसर्स आहात तेंचे कर्तव्य जातालें की तेंच्यांनी येवन हांगा इन्स्पेक्शन करप आनी हेंची परिस्थिती जाणून घेवप. कितें हे होर्डिंग म्हाका जाल्यार दिसना सारकें की बाबा इतले बरे आसा, कशें बरे आसलेले जाल्यार हेंचे पत्रे बीन पडचे नासलेले. म्हाज्या हिसपान जाल्यार साऊथ गोवा कलेक्टर जो आहा, ते साऊथ गोवा कलेक्टरान हांगा इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसलेलें. डेप्युटी कलेक्टरान इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसलेलें. हायवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया NHAI जे म्हणटा आमी, तेचे प्रोजेक्ट डायरेक्टरान हांगा इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसलेलें. आनी पंचायत, चिकालीम पंचायत आसा, त्या पंचायतीन हांगा इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसलेलें. आनी दाबोलेचो आमदार आसा, तेणी येवन ही परिस्थिती जाणून घेवपाक जाय आसलेली आनी तेणी आपले विचार मांडपाक जाय आसलेले की बाबा रे, हे सारखे आसा काय चुकीचे आसा ते. आयज ह्या होर्डिंगांचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. कित्याक सांग, हे जे कोण गाडी चलयतात रस्त्याचेर तांकां रिस्क क्रिएट करतात. आमी हे होर्डिंग्स इतले तेप जाल्यार ते पळयता, हेचे पत्रे गेल्लेले पयलीं, हो आतां तेंच्यांनी काडून देवयला आनी अर्दो पडलेलो आसा. कितें हे आमी रिक्वेस्ट करून काडपाक लायलेले. पूण म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, आमचे जे गव्हर्मेंट अथॉरिटीज आहात, मिनिस्टर्स आसात आनी जे ऑफिसर्स आहात गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी, ते सुस्त झेमे काडटात. तुम्ही सुस्त झेमे काडटा म्हणून आयज ही परिस्थिती. तुम्ही जर तेन्नाच एक्शन घेतलेली, कितें प्रिकॉशनरी मेजर्स घेतलेले जाल्यार तो इन्सिडंट थंयसर जावचो नासलो. टायम बरो कोणाक कितें जावंक ना. आतां हेच्या फुडें कोणाक काय जावंक जायना म्हणून हांव साऊथ गोवा कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, आमदार, सरपंच, हायवे अथॉरिटीचो डायरेक्टर हांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, मातशे हे होर्डिंगांचे मरे हे पळया, तेंची एक्सपायरी जावं नाल्यार हेंची परमिशनां परत चॅक करा आनी खंयच्या आधाराचेर तुमी तांकां परमिशनां दिल्यात न्हू ती लोकांक मातशें सांगा. आयज आमकां जाल्यार दिसता कितें सांग, हे होर्डिंग्स आहात एअरपोर्ट रोडाचेर, हे सारके डेंजरस परिस्थितीन आहा आनी हे होर्डिंग्स काडपाची गरज आसा. हे होर्डिंग्स जे ट्रॅव्हलर्स आहा तांकां रिस्क क्रिएट करता. ह्या एअरपोर्टा वयल्यान टुरिस्ट देंवतात आनी टुरिस्ट गाडयांच्यान हांगासून वयता आनी येदा कदाचित खंयच्या टुरिस्टाचेर जर पडलो जाल्यार आमच्या गोंयचें नांव पिड्ड्यार जातलें. सो तें जावच्या पयलीं म्हाका जाल्यार दिसता कन्सर्न अथॉरिटीज आहात ते आनी दाबोलेच्या MLAन एक्शन घेवपाची गरज आसा. दाबोलेच्या MLAन बाब मोविन गुदिनोन एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी ऑफिसरांक रिक्वेस्ट करपाची गरज आसा की हे जे होर्डिंग्स आहात रस्त्याक तेक्कोन सारके हे जाता तितले बेगीन काडून उडोवपाचे, जे रिस्क क्रिएट करतात. म्हाजी एक हंबल रिक्वेस्ट. कितें आतां ही रिक्वेस्ट हांव तुमकां परत कधी जातलो, कित्याक सांग, म्हाका अजुनूय हे होर्डिंग्सान मातशें डेंजर दिसता. होर्डिंग्स म्हाका हे डेंजर कंडिशनान दिसता म्हणून परत रिक्वेस्ट करतलो, कित्याक कोणाच्या जिवाक कांय जावंक जायना म्हणून, कोणाच्या जिवाक कांय जावपाक जायना म्हणून. आनी तुमकां परत जागे करपाक की मातशे ह्या स्पॉटाचेर येया. जेन्ना हो इन्सिडंट जालो त्या टायमाचेर कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, पुलीस हेंच्यांनी सगळ्यांनी येवन, पंचायत हेंच्यांनी सगळे येवन, हायवे अथॉरिटी डायरेक्टर हेंच्यांनी सगळ्यांनी येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून हेचेर एक्शन घेवपाची गरज आसलेली. तुमी आतां कितें एक्शन घेतली ती आमकां खबर ना, पूण जो मेरेन एक्शन जायना तो मेरेन आमी ओगी रावचे ना. देव बरें करूं.